गोंयच्यो फामाद खडपांतल्यो कुल्ल्यो. ह्या दिसांनी त्यो बऱ्यो ताज्यो भरिल्ल्यो अश्यो मेळटात आनी त्यो मागीर वेगवेगळ्या पद्दतीन ताजे पदार्थ करपाक जातात. पूण खूब रिसर्च केल्या उपरांत एपेटायट क्लासीक म्हणून हांगा म्हापसा हॉटेल आसा बरेंच फामाद, तांचे कडेन ही म्हाका डीश मेळ्ळी आनी ती ऑर्डर 450 रुपया पडटात तिका. ती घरपोच तुका ते झोमॅटोचेर धाडून दितात. म्हणून हांवें एकदां ट्राय केल्ली ती, म्हाका बरी लागली म्हणून आतां परती ट्राय केली आनी मागीर व्हिडियो काडया. जाल्यार ही खरोखरच 450 रुपयांक 2 व्हडले क्रॅब्स बरे तंदूर केल्ले अशे क्वचितूच म्हाका दुसऱ्या हॉटेलांनी मेळिल्ले आसात. 5 स्टार हॉटेलांत 1000-1500च्या सकयल ना. आनी हें खातना मजा येता, कित्याक हो कोपो काडटा आसतनाय बी खूब मजा येता. तो सादो सुद्दां कोपो सुटसुटीत भायर सरना. मातसो तो एक लढाई कशी करची पडटा त्या कुल्ले कडेन तुका. म्हणून ह्यो आतां ज्यो तंदुरी कुल्ल्यो आसात त्यो खावच्यो.